हां तर हांगासरली म्हाका काय सारकी खबर ना पूण कितें आसा आमी जाणो ते म्हणजे हांगासरले मेलावलीचे 5 वाडे आनी वयलो वाडो मुरमुणचो धरून 6 वाडे जाता आनी परिस्थिती कितें आसा की हांगासर जी हाणें हें करपाचें ठरयलें तें आमकां काय खबर ना पूण लोकांक न सांगता विश्वजितान हांगा खरें म्हणजे ताणें सांगपा जाय आसलें पयलीं लोकांक कित्याक हांगासरलो आमदार तो आनी 5 खेपो लोकांनी ताका निवडून दिलो पूण तरी आसतना ताणें लोकांक सांगोंक ना आनी सांगन नासतना ह्यो लोकांच्यो उत्पन्न केल्ल्यो सुद्दां जमनी कितें म्हणटा तो लोकांची शेतां आसा काजू आसा हांव जाणो म्हाका आतां 72वें वर्स चालू आसा आनी ल्हानपणांतली म्हाका हांगासरलें थोडेशें खबर आहा तें हांव सांगतां की खोतकिणें बी म्हणटा तें हांव जाणो आनी थंय भरपूर शेत आहा लोकांचें आमचो राम मेळकार तेंचें आमी स्वता तेंचें भात हाडून आमी तेंचे तांदूळ करून सुद्दां आमी खाल्लेले आसा म्हाका खबर आहा ल्हानपणांत आनी हे सुद्दां तेंच्यो जमनी सगळ्यो न सांगता सरकार हांगासर सर्वे करूंक सोदता म्हणटकूच ह्यो आमी सर्वे करूंक तांकां दिवचे ना अशें सगळ्या लोकांनी ठरयलां आनी तें आमचें कायम उरतलें तेन्ना ह्या हितूर सरकारान हे भानगडीक पडचें न्हू अशें म्हाजें तर सामकें हें आसा आनी सगळ्या लोकांनी एकजूट दवरची आसा तशीच एकजूट उरोंक जायी हय मरे आं आनी अशीच एकजूट लोकांनी दवरची अशें हांवूय बी येतलो आनी आयज आयला तसो हांव प्रत्येक खेपो हांव लोकां वांगडा आसतलो आनी खंय जरी वयचें पडलें आनी तांणी हांगा आजुनूय जर तांणी हांगा येवचें आनी आमचे करची सगळ्या लोकांक कितें तें सांगचें आनी ज्याच्यो जमनी ज्याणी उत्पन्न केल्ल्यो आहा त्यो तांकां सगळी सर्वे करून तांचे डॉक्युमेंट सारके करून दिवचे अशें म्हाजें सारकें हें आसा हय मरे आनी हो म्हणटा तें आनी तें जाले शिवाय आमी हांगा तांकां सर्वे करूंक दिवचें ना हय मरे ज्याचे जी घरां आसा कोणी घरां बांदलेलीं आसा कोणी जरी ती न ह्याचे शिवाय जरी जालें पूण ज्याने आतां हांगासर गोवळ्या वाडो म्हणून जाला म्हाका सगळी खबर आहा हे 25 वर्सां पयलीं हांगा येवन रावल्ले आहा कारण ज्याचें घर आसा आनी कितें उत्पन्न आसा कारण तांणी आमी आतां अशें आयकलां की तांचे सामके घराचे काळवटी काडून तांणी सर्वे करूंक ते सोदता तेन्ना ही अशें आमी करूंक दिवचें ना आनी जर तांकां खरी कॅपिसिटी आहा जाल्यार तांणी आतां हांगा येवचें आनी आतां आमकां सर्वे करून दाखोवची हय मरे जाल्यार तांणी आतां अशें भिवन येवंक जाय आनी आमी प्रत्येक खेपे आनी हें करिनासतना जर आमकां न सांगता जर ते येत जाल्यार आमी तशें वगी रावचे ना आमी प्रत्येक खेपे हांगा येतले आनी तांकां सर्वे करूंक दिवचे ना आनी हें म्हणटा ती IIT आमी जो पर्यंत जिवंत आसा सगळे लोक तो वेळ पर्यंत आमी जावंक दिवचे ना अशें म्हाजें तर सामकें आनी लोकांक कळकळीची विनंती आहा आतां जशी एकजूट आहा तशीच दवरची लोकांनी आनी सामकें खंय जरी वयचें पडलें जाल्यारूय लोकांनी तयार रावचें अशें म्हाजें तर मत आसा पुरो मरे ना कितें कोणूय आनी कोणूय येवंक जाय आसलें न्हू जिखले बघा सोडची ना